मुखेल वोळ फॉर्मोन नियाला कादार देवान आमकां आपल्या सारकेली रोचल्यांत पूण आमी असोक्त मनशां. एक मनीस कितलोय बरो आसत पूण ताणें एक ल्हान चूक केली जाल्यार आमी रोखडेंच ताचेर फॉर्मोन मारता. जेजूची कसलीच चूक नासतना तांणी ताचेर फॉर्मोन मारलें. आमचेर कोण फॉर्मोन मारीत जाल्यार आमकां वायट दिसता. आमी दुसऱ्यांक तांचें वायट उलोवन तांचें नांव पिड्यार कोत्ता. त्या मनशां थंय आमी देवाची कोनवालाय दाखयना. परतेंच आमी तांचेर नितीचें फॉर्मोन मारता. देवान आमकां सत्या दिल्या पूण आमी देवाचें न्हय तें विंचता. केन्ना केन्नाय आमी आमचेच चुकीक लागून आमचेरूच कास्तीचें फॉर्मोन मारून घेता. मनशा दुसऱ्यांचेर तूं नितीचें फॉर्मोन मारताय. आमी सगळीं पातकी जाल्यार दुसरो जेन्ना पातक कोत्ता तेन्ना ताचेर फॉर्मोन मारूंक आमकां हक्कूच ना. कारण दुसरी मनशां कोत्तात तींच कर्तुबां तुमीय करतात. म्हणटूच दुसऱ्यांची तूं जोडटी कोत्ताय तेन्ना तूं तुजेरूच तुज्या गुन्यांवाचें कास्तीचें फॉर्मोन मारताय. नेनारपणान दुसऱ्यांचेर फॉर्मोन मारचे बदलेक देवाची कोनवालाय देवा कडसून मागुया. म्हजो थाराव दुसऱ्यांचेर फॉर्मोन न्हय पूण देवाची कोनवालाय आपणावन बोरवाशान जियेतलें.